Chief Minister Dr. Pramod Sawant announced that the cabinet has approved the development of Koti Tirtha corridor at the site of old Saptakoteshwar temple on the Diwar island. The decision follows a report submitted by the Archaeological Department regarding the demolished temple, paving the way for the restoration and cultural revival at the historic site. Approval of the development of the Koti Tirtha corridor at a Diwar site of the temple of the Saptakoteshwar. सरकारान फाटलो जो रिपोर्ट केल्लो आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाच्या वतीन की पुराय गोंयांतली जी टेम्पल्स कितली डेमोलिश जाली आनी त्या कमिटीचो रिपोर्ट आयिल्लो ताज्या उपरांत खंय करचें तर आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाची आमची स्वताची जागा ही दिवार आयलंडाचेर आसा वीच इज एप्रॉक्सिमेटली मोर दॅन 10,000 स्क्वेअर मिटर ऑफ द लँड. त्याच जाग्याचेर सरकारान आयज निर्णय घेतला की कोटी तीर्थ कॉरिडॉर हे दिवार सायटीचेर टेम्पल सप्तकोटेश्वर ज्या जाग्याचेर पयलीं आशिल्लें थंयसरूच कोटी तीर्थ कॉरिडॉर म्हणून जातलो. तेच कोटी तीर्थ कॉरिडॉर करपाचो सरकारान जो निर्णय घेतला हेजें डिसिजन खरें म्हणजे आमी सरकारान एक कमिटी अपॉयंट केल्ली इन द आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटांत आनी आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान कमिटी अपॉयंट करता आसतना हिस्टोरियन आर्कोलॉजिस्ट ही अशा वेगवेगळ्या म्हाका कमिटींतल्या सगळ्या जाणांची नांवां आत्तां याद ना तांच्यांनी वो पुराय रिपोर्ट डिपार्टमेंटा कडेन सबमीट केल्लो. मोर दॅन 1,000 टेम्पल्स वेर डेमोलिश्ड ड्युरींग द पोर्तुगीज एरा आनी ते तेंच्यांनी रिकॉर्डाचेर घेतले. ओके आनी हे रिकॉर्डाचेर घेतल्या उपरांत आनी मेन टेम्पल्स वीच इज द सप्तकोटेश्वर टेम्पल तेन्ना ते पूर्ण डेमोलिश जाले. बट थंयच्यान ते टेम्पल छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या कार्यकाळात छत्रपती शिवाजी महाराज हांगासर आयले आनी तेच टेम्पल नार्वे हांगासर एस्टाब्लीश केले छत्रपती शिवाजी महाराजान. बट त्या जाग्याचेर परत टेम्पल बांदपाक शकले ना म्हणल्या उपरांत सगळ्यांचे तांचें मत पडलें कारण इतकी टेम्पल्स मोडल्या जर आसत जाल्यार परत एकदां अशा पद्दतीचे जर आमी 1,000 टेम्पल्स मोडलेल्यांचे सुदोदीत म्हणजे लोकांक ह्या टेम्पलांचो याद दवरपा खातीर म्हणत किंवा त्यांची भावना आसा त्या टेम्पला कडेन त्यांची संवेदना आसा त्या टेम्पला कडेन आपले कुलदैवत म्हणून जाल्यार तेंच्यांनी केन्ना तरी ह्या टेम्पलांत त्या देवाक स्मरपा खातीर देवाक पांयां पडपा खातीर येवचें म्हणून अशा पद्दतीचे कोटी तीर्थ कॉरिडॉर हो एस्टाब्लीश करून थंय मोठे देवूळ 10,000 स्क्वेअर मिटर जागेन हे पुराय सरकारच्या वतीन थंयसर बांदतले आनी ताज्या उपरांत थंयसर आशिल्ली एट प्रेझेंट म्हणजे ताज्या फुडें एकंदर ते टेम्पल्स हे समेस्त गोंयकारांचे आसतले.